तुका आराधन करता कलते बोणी तुका नावाडता बाप्पा तुका आराधन करता कलते बोणी तुका नावाडता मोगा मैपासा कर्या विश्वासा बाप्पा तुका सदा दिन वाजता मोगा मैपासा कर्या विश्वासा बाप्पा तुका सदा दिन वाजता आराधन बाप्पा आराधन करता सगळ्या काळजांना आराधन करता आराधन जेजू आराधन करता सगळ्या मौलाना आराधन करता आराधन आराधन करता सगळ्या सत्सेना आराधन करता देवा बाप्पा आराधन जेजू सौम्याक आराधन पवित्रत्व्या आराधन एक देवाक आराधन देवा बाप्पा आराधन जेजू सौम्याक आराधन पवित्रत्व्याक आराधन त्रिएक देवाक आराधन जेजू तुका आराधन करता सदांच तुका विश्वासी रावता जेजू तुका आराधन करता सदा तुका विश्वासी रावता बोळ्या पोळना भक्ती पोळना जेजू तुका सदांच वाजवता मोड्या मोडाना भक्ती पोळना जेजू तुका सदा वाजवता आराधन बाप्पा आराधन करता सगळ्या काळजांना आराधन करता आराधन जेजू आराधन करता सगळ्या मौलाना आराधन करता आराधन आराधन करता सगळ्या सत्सेना आराधन करता देवा बाप्पा आराधन जेजू सौम्याक आराधन पवित्रत्व्याक आराधन त्रिएक देवाक आराधन देवा बाप्पा आराधन जेजू सौम्याक आराधन पवित्रत्व्याक आराधन त्रिएक देवाक आराधन पवित्रत्व्याक आराधन करता मैपासान तुका वंदिता पवित्रत्व्याक आराधन करता मैपासान तुका वंदिता वर्त्या संतोषान वडादा बाजार पवित्रत्व्या सदा उल्हासता वर्त्य संतोषा ओडादा बाजार पवित्रत्व्याक सदा उल्हासा आराधन बाप्पा आराधन करता सगळ्या
सगळ्या काळजांना आराधन करता आराधन जेजू आराधन करता सगळ्या मोलांना आराधन करता आराधन आराधन करता सगळ्या सत्सेना आराधन करता देवा बापा आराधन जेजू सौम्या आराधन पवित्र आराधन एक देवा आराधन देवा बापा आराधन जेजू सौम्या आराधन पवित्र आराधन एक देवा आराधन देवा आराधन करता ससानी ते तो का हसीता खर्या बाबा ओरावर बेना धनिया देवा सदा स्वर्णिता खर्या बाबा ओरावर बेना धन्या देवा सदा स्वर्णिता आराधन बापा आराधन करता सगळ्या काळजांना आराधन करता आराधन जेजू आराधन करता सगळ्या मोलांना आराधन करता आराधन आराधन करता सगळ्या सत्सेना आराधन करता देवा बापा आराधन जेजू सौम्या आराधन पवित्र आराधन त्रिएक देवा आराधन देवा बापा आराधन जेजू सौम्या आराधन पवित्र आराधन त्रिएक देवा आराधन देवा बापा आराधन जेजू सौम्या आराधन पवित्र आराधन त्रिएक देवा आराधन देवा बापा आराधन जेजू सौम्या आराधन पवित्र आराधन त्रिएक देवा आराधन आता आम्ही आमच्या उगडासा काडया देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ली ती आत्मीक देणी जायतो काळ तावन देवाचें उतर आयकोन आमी आसा तें सत मानलेल्या वरवीं देवाच्या उतरा मुखांत कितें आमकां लाभलां पयलीं आमचे थंय जीव आसलो पण जेजून ताच्या उतरा मुखांत आमकां ताणें जिवीत जण दिलां पयलीं आमकां संवसारी जानवाय जाय आसली ते संवसारी जानवाय पिशेपण म्हणून आज आमकां कळीत जाला देखून ताच्या उतरा मुखांत ताणें आमकां दैवीक जानवाय जोड दिल्या वय पयले आमी संवसाराक चिटकोवन आशेवन लबदोन जिवन आसून आमचे आत्मे मेळे जाल्ले आज ताज्या आत्म्यान ताणें आमकां वय पवित्र केला ताज्या उतरान ताणें आमकां सवरून भेंडून नितळ केला महात्म्यान ताज्या आमोलीक रक्ताच्या वारावणे वरी आमच्या पथकान धुवन काडून आज आमकां परत नव्या जिविताक हाण पावयला ताजें उतार परत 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 आयकून आज भावार्थाचें देणें तुका आनी म्हाका आमकां ताणें जोड दिलां आमचे थंय जायते दुबाव आसले देव कोण म्हणून जेजू देवगी म्हणून जेजू आसा घे म्हणून पण ते सक्कट दुबाव ताज्या उतरांद्वारे ताणें वय काडून उडयल्यात आनी आज आमकां दुबाव पयस करून सत कितें म्हणलें ताणें आमकां कळीत केलां आमचे ते आत्मीक देणी
पवित्र आत्म्याद्वारे आमकां मेळिल्ली देणी देखून आज आमी 7th आसा उतार प्रगट करना आसा आनी उतार वाचून आसा उतार नियाळ करना आसा मात न्ही त्या उतरा प्रमाणे देवाची निरंतर स्तुती करना आसा देवान दिल्ल्या त्या संगीताच्या देण्या मुखांतर ताका मध्य संगीतान ताका महिमा दिवन आसा आनी भावार्थाचें देणें आमकां दिलां देखून खऱ्या निजा देवाची खरी वळख ताणें आमकां दिल्या देखून निरंतरी 5 दीस वय विनवणी करन ताका उलो मारन ताजे बसवण्या उडासाक हाडन ताजी काकळूज जोडून सगळ्या काळजार मनान सक्तीन आत्म्यान ताजें आराधन आमी करन आसा पळयानी आमकां ह्या वर्सा देवान खंयसर हाडपा वयला ह्या देण्या खातीर आज आमी देवाक अर्घां दिवंक फावो मात न्ही वर्त्या मोगान ताणें आमकां वय पोटलून धरला मात न्ही वर्ती कुरपा दिवन ताणें आमकां जिवंक वाट दाखयल्या ताणें आमकां सत कळीत केलां आनी सुटका दिल्या नीत कितें म्हणलें कळीत केल्या सता नितीच्या वाटेन चलोवंक ताणें वाट आमकां दाखयल्या वय ताजी दया काकळू ताणें आमकां दाखोवन आज ताजे बरें आमकांय तिस काकळू दया हेरांक दाखोवंक ताणें आमकां आमचें तें वय तें कालतेपण सादेपण बोळेपण तें बरेंपण जोडची ती एक उर्बा आमचें तें ताणें आसा केल्या मात न्ही पयलीं आमी काळोखांत आशिल्ल्या आत्मीक काळोख वय सैतानाच्या त्या वडण्यांक ताळण्यांक आशेक ताच्या कुतांत्र्यांक आमी जावं पुरो गुलाम जावन आशिल्ल्या पूण आज ताणें आमकां ताजो दैवीक उजवाड दिवन आमकां त्या सर काळोखांतले भायर काडलां देवान केल्लीं जायतीं ही आत्मीक अजापां विचित्रां अद्भुतां खंडीत जावन आमी आमच्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळोवंक शकता देखून जिवीत दिल्ल्या सरस्प्रा देवाक जेजू तें आमकां संपूर्ण सताक वनपा वयल्याक पवित्र आत्म्याच्या ध्यानाद्वारे देवाचें उतार आमकां आयकाशें करूंक आयकल्लें उतार समजशें करूंक समजल्लें उतार पाळूंक आनी त्या उतरा प्रमाणे वय त्या भावार्थाक साक्षावन जियोंक ताणें तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखयल्या ह्या सर आत्मीक देण्याक परत आमच्या उडासाक हाडन आमी ताका अर्घां दिवन घावया गीत जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें आमकां तें जिवीत जोडून दिलाय जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय उतरान तुज्या म्हाका जीवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुज्या म्हाका जीवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय जीवीत दिलाय जेजू जीवीत दिलाय उदारपणान तुवें जीवीत दिलाय
तुझ्या म्हाका कोटलो धरलाय जेजू कृपेन तुझ्या जेजू म्हाका भरलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तुवें जीवित दिलाय सतान तुझ्या म्हाका सुटका दिलाय जेजू नितीन तुझ्या म्हाका वार्ता केलाय सतान तुझ्या म्हाका सुटका दिलाय जेजू नितीन तुझ्या म्हाका वार्ता केलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तुवें जीवित दिलाय दयेन तुवें म्हाका नवो केलाय जेजू सेवेक तुज्या म्हाका विसरून काडलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तुवें जीवित दिलाय उसवाण तुसो तुवें म्हाका दिलाय जेजू जानवायेन तुज्या म्हाका भरलाय उसवाण तुसो तुवें म्हाका दिलाय जेजू जानवायेन तुज्या म्हाका भरलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तुवें जीवित दिलाय उर्बेन तुवें म्हाका सोलो वेलाय जेजू सांगात तुजो तुवें म्हाका दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तुवें जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तुवें जीवित दिलाय जीव देऊन प्रेरक आत्म्यान
मनशाची कोड खंयच्याक सूख करना. जेजू म्हणालो हांव उलयलां ती उतरां तुमकां जिवीत दितात म्हणून. आज खरेंच तुका म्हाका आमकां जिवीत जाय. तें जिवीत जेजू तुका आनी म्हाका आमकां दिवंक कशें व्हरता ताणें बसयलेल्या त्या मजतदारा पाराकलेता पवित्र आत्म्या रुपार. त्या देण्या खातीर आमी सगळीं ह्या घडये मागोवंक कशी वरया. संपूर्ण सताक तुका आनी म्हाका आमकां व्हरून पावोवंक. आमकां वाचल्यार समजनातलें तें उतार आमकां समजाचें करूंक. आमचें तें असलें सर उणेपण अस्कत काय ह्या पातकाच्यो समयो त्यो उमटून काडूंक. आमचें तें आसलो तो खाळोक आमचे तावन पयस करूंक. आमकां परत शुद्ध करूंक पवित्र करूंक नितळ करूंक. महात्रेणी तसो पवित्र आत्मा आमकां बळ दिवंक धैर्य दिवंक आनी जेजूक महिमा दिवंक आमकां वाट दाखोवंक. त्या देण्याच्या दाताराक आमी आशेवन बापाक उलो मारया ह्या घडये. कित्याक उत्तम दान उत्तम धेने येता सर्गींतावन वय सर बरेपणाच्या मुळांत तावन संपूर्ण धेने जावन आसा पवित्र आत्मो आनी तें देवा तावन येता. देण्याचें मूळ जावन आसलें बापा तावन तें येता. देखून जेजून आपल्याचें सांगलें बापान बसयलेलें धेने तो धाडटा पर्यंत तुमी जेरुसलेमान तसो रावा. ह्या सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जाय सर. जेरुसलेमांतले तुमी भायर वचनाकात म्हणालो जेस. ते तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक हांगा बळवंत करूंक धैर्यातीक करूंक संपूर्ण सताक वन पावोवंक. सर्गीच्या राजाचे सर गुटो सता मिस्तर कळीत करूंक आनी की चड आनी चड जेजूक आमी साक्ष जावन जिवंक. ह्या घडये त्याच पवित्र आत्म्या देण्याच्या दाताराक आमी बापाक उलो मारया जेजूच्या नांवान. सगळीं उबी रावात. हें गायन करतना दोळे धांपून हात जोडून त्या देण्या खातीर तुमी तान येवन बुखेवन लालेवन मागात. बापा म्हाका तुजो आत्मो दी. तो प्रेरक आत्मो वय तुवें बसयला प्रवाद आमकां. तुवें बसयलाय तुजो पोतू जेजू ताजो मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक. वय बापा आसता तुजें उतार हांव पाळूंक कशी व्हरता. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक म्हजो सोमी म्हूण स्विकार करूंक हांव कशी व्हरता. ताजो वर्तो मोग करूंक हांव कशी व्हरता. तर बापा वय तुज्या पुतान बसयलेलो तो पवित्र आत्मा आमचेर देवाचो खर म्हणून आनी त्या धेण्यान तूं आमकां भर म्हणून आनी ती देणी तुज्या माना खातीर महिमे खातीर गळसूंक आमकां तुज्या सेवेंत भरती खर म्हणून ह्या घडये जेजूच्या नांवान बापाक आमी उलो मारया आनी गावया. धेण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पोधे धारा. धेण्याच्या दातारा कृपेच्या सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पोधे धारा. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पोधे धारा. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पोधे धारा.
सणवायेन तुझ्या परमोनाक म्हज्या कृपेन भर म्हाका दिवन तुका सेवा सणवाये तुझ्या परमोना मोजा कृपेन भर म्हाका दिवन तुका सेवा सणवायेन तुझ्या परमोनाक म्हज्या कृपेन भर म्हाका दिवन तुका सेवा सणवाये तुझ्या परमोना मोजा कृपेन भर म्हाका दिवन तुका सेवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसणारा अज्ञापद्वेदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसणारा अज्ञापद्वेदारा वायटा विज्ञानले सदांच दोनी बावर्त गुंडकर तू बावो पैसकर वाईटा विज्ञानते सदांच दोनी बावर्त गुंडकर तू बाव पैसकर वायटा विज्ञानले सदांच दोनी बावर्त गुंडकर तू बावो पैसकर वाईटा विज्ञानते सदांच दोनी देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसणारा अज्ञापद्वेदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसणारा अज्ञापद्वेदारा दिवस माका तुझे तंके दिस पयस करिनाका तुका दिवस माका तुझे तंके दिस पयस करिनाका तुका दिवस माका तुझे तंके दिस पयस करिनाका देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसणारा अज्ञापद्वेदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा
आत्म्या पदवेदारा आत्म्या पदवेदारा. आतां आमी मागोंक वेता. जशें आमकां पवित्र आत्मा हांगासर उगडामें करता, कोणा खातीर आमी मागस तांचे खातीर आमी मागता आसतना, त्या गरजां खातीर आमी मागता आसतना ती विनवणी जेजूच्या पांया तळा दवरलेल्या नंतर आमी सगळ्यांनी हात उबारून स्तुती करची इल्लोसो वेळ, आनी उपरांत आमी एक ल्हानशें स्तुती गायन गावचें. देखून हर एका त्या समा उपरांत फ्री प्रेज आनी उपरांत एक श्लोक आमी गावया. प्रत्येक तरान ह्या घडये हांगासर त्यो आवयो कोण गर्भस्त आसात, ह्या भुरग्याच्या देण्या खातीर मागोन आसात, राखोन आसात, तांणी उबे रावचें. तांच्या कुसव्यांत आशिल्ल्या भुरग्या खातीर ह्या कोण व त्या भुरग्याच्या देण्या खातीर मागतात, तांचो कुसवो देवान ह्या घडये आशिर्वादीत करच्या खातीर आमी मागता. हय बापा, भुरगीं सरस्वतीचें देणें, कुशीचें फळ, तुजें धान म्हूण तुजें उतार सांगता. अस्तित्वा काडचें तुवें, आवय बापायक विंचचें तुवें, आनी ज्या आवय बापाय मुखांतर जें येवजन तुजें जावन आसा तें तुवें आमकां कळीत करचें. हें काम हो वावर तुजो. देखून हांगा तुज्या समोर उबी आसलेल्या ह्या आवयांचेर तुजो आशिर्वाद मागता आसतना बापा, तांच्या कुसव्यांत आसलेल्या त्या भुरग्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. कशें जुआं बाप्तिस्त एलिझाबेथाच्या कुसव्यांत आसतनाच पवित्र आत्म्यान भरलो, तशेंच ह्या आवयांचे कुसवे पवित्र आत्म्यान भर. आनी कितें आसात म्हणलें डाक्टरा वरवीं, कितें आसात म्हणलें मनशा वरवीं, तें ह्या तुज्या भुरग्यांक, ह्या तुज्या विंचून काडलेल्या ह्या तुज्या दुवांक तें देणें, भुरग्यांचें देणें दिवन तांचें भुरगें तुज्या वर्त्या देण्यानी भरलेलीं, तुज्या सक्तेनी भरलेलीं, कृपेन भरलेलीं, तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यान भरलेलीं भुरगीं जावन तूं तांकां तुजें देण्यान जावन दान जावन तांकां फावो कर म्हणून मागता. त्याच तुजे पुता जेजूच्या नांवी आमेन. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गा ओगा मा स्तुती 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 निरंतरी बापाक जाव महिमा, पुताक जाव महिमा, पवित्र आत्म्याक जाव महिमा, आता आणि सदा. हालेलुया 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 हालेलुया. स्तुति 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 आराधने. हालेलुया हालेलुया आराधने. स्तुति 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 आराधने. हालेलुया हालेलुया आराधने. जी नेणटीं भुरगीं आसात हांगासर आवय बापायनी घेवन आयल्यात, त्या भुरग्यांक तुमी हातीन घेवन उबे रावात. जेजून म्हणा ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सशी येवंक सोडा, तांचें जावन आसा सर्गीचें दायज. ल्हाना भुरग्यांक तुमच्या हातान घेवन तुमच्या वेंग्यान घेवन उबे रावात. जी ल्हान भुरगीं आसात हांगा, वय 5 वर्सां सकयलीं कोणाचीं भुरगीं हांगा आसात, त्या भुरग्यांक घेवन उबे रावात. ह्या भुरग्यांक जेच्या हातांत आमी घालया. वय कशें जेजूक तेंपलांत भेटयलो मरयेन आनी जुजेन, जशें अन्नान सामुएलीक भेटयलो जीनभर सुम्याच्या सरस्वतीच्या सेवे खातीर, जशें जाकारीन आनी एलिझाबेथीन सुम्याची वाट तयार करचे खातीर जुआं बाप्तिस्ताक भेटयलो. देवाचें येवजन वय ताजे मारिपात जारी जावचे खातीर. देखून ह्या भुरग्यांक तें कितें उणेपण आसा ह्या सगळे जेजू सारकें करतलो. ह्या भुरग्यांक कितें गज आसा ह्या सगळे जेजू बापा लागीं मागोवन दितलो. तांची गिन्यान समजुनी जाणवाय वय वाडयतलो, सडयतलो. तांचे ते असले चिरूकाय वाडयतलो आनी सडयतलो. ह्या घडये पवित्र आत्म्याच्या ध्यानांनी ह्या भुरग्यांक कशें देव कशें व्हरता, ज्या उद्देशा खातीर ताणें अस्तित्वाक हाडला तो उद्देश ह्या भुरग्यां मुखांत तो जारी करतलो. देखून बापा ह्या भुरग्यांचेर आनी भुरग्यांक वय जल्म दिल्या आवय बापायचेर तुजो आशिर्वाद मागता आसतना हीं भुरगीं जावं दीत. वय त्या आवय बापायक संतोशान परत्या मोगान दादोस कायेन वय कितें तांचें उणेपण आसा तें सगळें पयस करून वय त्या आवय बापाय सांगता
सदांच तुका हरसूंक वाखाणूंक ना वाडूंक मात न्ही तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक तुवें केल्ल्या सर अजापां खातीर विचमितां खातीर असर्यां खातीर निरंतरी तुका वाखाणूंक आनी तुज्या सेवक तांकांच भुरग्यां सांगात समर्पीत करूंक ह्या भुरग्यांचेर तशेंच तांच्या आवय बापाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमेन. हालेलुया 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 नमस्कार आशीर्वाद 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 वय सगळ्यांनी जाणवाय घेण्यान सर पुरात्मेची तिनी पोळा ह्या भुरग्यांनी वाडे सडे वाडे सडे म्हणून तुजे लागीं परत मागता. आमेन. स्तुती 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने स्तुती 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने. हांगा आसले आवय बापाय तुमची भुरगीं जर तर तुमकां बघता ती आनी बऱ्या भलेकेंत नांत म्हणून ह्या तांच्या वाड्या वाड्याक तेकीत तांची मोतीची वाडावळ जावं दी कुडीच्या विस्व्यांची वाडावळ जर तर तुमच्या कुटुंबांत कोणी आसात या कितेंय तांचें तें उणेपण आसा जावं पुरो ऑटिझम या जावं पुरो हायपर टेन्शन या हट्टी या रागिश्ट खंयच्या रितीन तुमच्या भुरग्यांक कितें उणेपण आसा तुमकां कळीत आसा त्या भुरग्यांक तुमी घेवन उबे रावात. तुमची भुरगीं हांगा नान जाल्यार तीं घरां आसात जाल्यार तांच्या नांवान हांगा तुमी उबे रावात. वय तुमच्या भुरग्यांची भुरगीं वय ती तिके कितें म्हणटात आवय बापायक विदेश जावन गी ह्या कोणाचें उतर आयकनासतना ह्या हट्टीक गी रागेश्ट गी ह्या खंयच्या रितीन तांचें उणेपण आसा म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा देवाकय कळीत आसा. देखून त्या भुरग्यां खातीर तुमी उबे रावा. ह्या घडये वय तुमच्या सर्वांच्या मागण्यान आमच्या सर्वांच्या मागण्यान खंडीत जावन देव तांकां वय कशें जेजू प्रायान वाडलो जन्मायन वाडलो आनी देवाक मानवाल्लो जावन आवय बापायकी मानवाल्लो जावन वाडलो त्याच प्रमाणे तुमची भुरगीं जेजूच्या नांवान वाडोवन दीत म्हणून आमी मागता. हालेलुया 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 ह्या भुरग्यां तें उणेपण आसा तुज्या नांवान तें संपूर्ण तरान नपयस जावं ही भुरगीं संपूर्ण तरान गूण जावं तुज्या सगळ्याचेर सोडपाचें जावं कितें उणेपण आसा तें सगळें पयस सरून वयस तुमी तुज्या आशिर्वादांनी भर आशिर्वादांनी भर आशिर्वादांनी भर ह्या भुरग्यांक आवय बापायक सगळ्या कुटुंबांक आशिर्वादीत कर म्हणून बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमी तुका उलो मारता. आमेन आमेन. स्तुती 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने स्तुती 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने. जी भुरगीं शिकचीं भुरगीं सारकें शिकानात ह्या जावं परो वेळ बी बाडटात मोबायलाक ती जावं परो एडिक्ट जाल्यात तसलीं भुरगीं तुमच्या कुटुंबांत आसत जाल्यार तुमकां बघता जाल्यार उबे रावात त्या भुरग्यां पासून सारकें शिकानात ह्या सारकें मागणें करिनात आळशी आवय बापायक आयकनात जावं पुरो ती ह्या संवसाराच्या वय त्या दुसऱ्या भुरग्यां सांगता मेळून ती आज आडवाटेक गेल्यान कोणाक बघता जाल्यार ल्हान भुरगीं न्ही आसतना शिकचीं भुरगीं तुमच्या कुटुंबांत कोणी आसा जाल्यार वय मोबायलाक ती एडिक्ट जाल्यान तर ह्या इश्टागातीन ती आसा तर तांकां भोवंक जाय तांकां खावंक जाय तांकां जेवंक जाय तांकां फॅशन करूंक जाय तांकां कांय मागणें करूंक नाका तांकां कांयच वय तुमचें उतर आयकोंक नाका तांची खुशी करूंक जाय तसलीं कोणी भुरगीं आसत जाल्यार तुमच्या कुटुंबांत तांचे पासत तुमी उबे रावात. ती भुरगीं हांगा आसत जाल्यार तांकां उबी करात. ह्या घडये देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आनी तांचेर आमी मागोंक वेतना साद म्हणलें की तेंच ना म्हणटा देवाचे उतर वय सरस्वरा बापा तुका साद म्हणलें की तेंच ना देखून ह्या भुरग्यांक कोणा खातीर हांव बापाय उबे रावल्यांत त्या भुरग्यांक ती हांगासर ना जाल्यार बापा ह्या घडये तुजो आशिर्वाद तांचे देवाचो कर बापा. त्या भुरग्यांक वय आवय बापाय विदेश जावन चलोवंक आनी कितें तुजें उतार सांगता त्या प्रमाणे बरी वाट बरी साल तांणी चलोवंक ह्या बरी जिणी तांकां जियोंक ह्या घडये बापा तांच्या मतीन घाल तसो पवित्र आत्मो तांचे थंय वचून तांकां प्रेरण दिवन दी जें तें करतात तें सारकें न्ही म्हणून तांकां समजोवंक आनी सारकी वाट तांकां दाखोवंक स्वताची नितीची जिविताची उजवाडाची आनी तुका मानवांची जिणी जियोंक त्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून तुजे लागीं मी परतून मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान
आमेन. हालेलुया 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 हालेलुया. वैसे मी आपण तंगा आपण तंगा सगळं हार्ट बापा परत मागता येसू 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 ताना बरं समोर केलाय का तुझी खरी ओळख तुझ्या वाटेत पाठी हार्ट मध्ये तुला मागता होय बापा हे मागणे तो स्वीकार कर तुझ्याबद्दल येशूच्या नामी आमेन. स्तुती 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने स्तुती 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने. कोणाक बघता ज्या कुटुंबांत आवय बापाय सांगता काजार जाल्लीं भुरगीं जावन दी तांची भुरगीं जावन दी कुटुंबाच्या सांदे कोण एकवटीत ना म्हूण बघता तसली मात उबे रावात. वय तुमच्या कुटुंबांत तुमी मागण्यांत आसात हेरां मागण्यांत नात तांकां मागण्या नाका तांकां भोवंक जाय या तांकां संवसारी रितीन जिवंक जाय देखून एकवट ना तो आत्मीक एकवट ना ह्या मोगाचो एकवट ना कोणाक बघता जाल्यार तुमच्या कुटुंबांनी आसा जाल्यार उबे रावात. ह्या घडये वय बाप पूत आनी पवित्र आत्मा कशें एकवटीत जावन आसा तशेंच ह्या घडये तुमचे हर एकल्याची कुटुंबां एकवटीत जायचे. मालगड्या तावन आवय बापाय सांगता सगळ्या भुरग्यांनी महात्मे कुटुंबाच्या सांद्यांनी ह्या तांच्या भुरग्यांनी नात्रांनी ह्या पंतरांनी कोण आसात तुमकां वय तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या दोळ्या मुखार वय ती आजून आसात जावं पुरो विंगड घरांनी ती बिडार करतात पूण तांचे खातीर उबे राव. कित्याक म्हळ्यार जावं पुरो तांकां तुजे सशी येवंक नाका या तांकां खंयसर ती आसा थंयसर तुमकां वचोंक यापन व्हरूंक तांकां नाका तसली परिस्थिती कोणाची आसा जाल्यार ह्या घडी उबे रावात. कित्याक वय एकवट म्हणलो हांगा संवसारांत आसतनाच आमी जोडल्यार थंयसर सगळ्यांच्या राजांत तो एकवट आमकां खंडीत आसतलो. देखून ह्या घडये बापा जशें तुजें सगळें पूत एकवटला पवित्र आत्मा एकवटला मात्र सर देवदूत तुका विधेय जावन सगळ्यांच्या राजांत तो एकवट आमी पळोवन आसा तसो एकवट हांगा उबे रावले ह्या सर तुज्या भुरग्यांच्या कुटुंबांनी आशा कर सुम्या वय पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता देखून तसो पवित्र आत्मा तांच्या ती येवन बिडार करूंक त्या वरीन तांकां जाय जाल्लो तो एकवट तांच्या कुटुंबांत आवय बापाय सांगता सर भुरग्यांनी नात्रांनी पंतुरांनी सगळ्यांनी सांगता आसून वय तो संतोश जडूंक ह्या सर कुटुंबांचेर त्या कुटुंबांतल्या सर सान्यांचेर त्यांच्या भुरग्यांचेर तांच्या नात्रांचेर तांच्या पंतुरांचेर आनी कोण सगळीं आसात ह्या आजो आजी आसात जाल्यार तांचेरी तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता. आमेन. हालेलुया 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 नमस्कार जेजू होसाना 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 हालेलुया बापा हालेलुया महिमा बापा आमेन आमेन. स्तुति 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने स्तुति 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने. कोणाच्या कुटुंबांनी भावार्थ शेळेला या भावार्थ दंडळला भावार्थ नान जाला मागणे उणें जाला देवाक दिवचो स्थान मान उणो जाला जावं पुरो संवसारी गजाली संवसारी कामां सडल्यांत तसली कुटुंबां आसा जाल्यार उबे रावा. ह्या घडी आमी भावार्थांत एकवटीत जायची बापा पुता पवित्र आत्म्यासून एकवटीत जायची. मागण्याची सड आनी सड वय ती रूस हर एकल्याक तुमच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्याक लाभा जाय कोणाक बघता उबे रावात. भावार्थ कोणाचो दंडाळला म्हणून बघता तांकां खरो भावार्थ परत मेळा जाय म्हूण कोण आशेतात ती उबी रावात. वय भावार्थांत खऱ्या भावार्थांत भावार्थ कोणाचेर न्ही जेजूचेर सोम्यान जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें घराणें वय बचाव जातलें सुटका सोडवून जोडटलें म्हणटा देवाचें उतर. देखून कोण ती सोडवून सुटका आशेतात तुमच्या कुटुंबांत भावार्थाद्वारे उबे रावात. ह्या घडये सोम्याचेर भावार्थ दवरून सगळ्यांक कुटुंब एकवटीत जावचें पसत सगळें कुटुंब वय बचाव जावचें पसत कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचे आत्मे बचाव जावचें पसत. वय कोण खुशी व्हरतात तुमी मागा वय कोण ती तुमच्या कुटुंबांतली जेजूक वळखान आसतना बापाक वळखान आसतना ह्या मागण्याची कांयच अभिरुच नासतना जीवन आसात तांकां सोम्याच्या एकवटांत येवंक वय तुमी बापाक उलो मारा. ह्या घडये वय बापा ह्या तुज्या भुरग्यांचेर ह्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद मागता. तुवें योजन घालाय आवय बापाय मुखांत भुरग्यांनी ह्या संवसाराक येवचें योजन तुजें
पूण तुका वळखा जाय पयलीं आवय बापायन तुका वळखा जाय तांच्या भुरग्यांनी तुका वळखा जाय कुटुंबाच्या सहसान्यांनी वळखा जाय वय तुका वळखल्या वरवीं तुजेर भावार्थ बरोस फाटीं विश्वास दवरल्या वरवीं आमी एक जावन वय तुज्या पुता जेजू समें एकवटता कित्याक आमी ताच्या कुडीचे सांदे ह्या सर कुटुंबाक तुज्या पुता जेजू समें एकवटीत दवर बापा मात्र न्ही दाखवले समें फांटे एकवटलेल्या बरी ह्या सर कुटुंबांत असल्या सर्वांनी तुज्या पुता जेजू समें एकवटांत आसूंक आनी बऱ्यांतलें बरें यथेश्ट फळ दिवंक ह्या सर कुटुंबांत असल्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून बापा तुझे लागी मी परत मागता त्याच तुझे पुत्र जेजूचे नावी आमेन हालेलुया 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 जेजू ग्लाब जेजू हालेलुया नमस्कार जेजू हालेलुया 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 जेजू तुझा निवास तुझा हवय सगळे या सर्वांक तुझ्या बाई हिंडात दो तुझे लागी परत मागता स्तुति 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने स्तुति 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने सगळी बसत कोण तुमच्या कुटुंबांत तुमकां बघता की पथकांत आसात या वायट सवयेंत आसात या वायट इश्टागतींत आसात म्हण कोणाक बघता तुमच्या कुटुंबांत कोणी ती जावन दित वय सभार खाळतो तांच्या खातीर तुमी मागून आसा जावं परत तुमचो दादलो जावं परत तुमचे पतीन या तुमचे भुरग्यां पैकी कोणी या भाव या भयण तुमच्या कुटुंबांत कोण वायटाक सांपडल्यांत वायट इश्टागतीक सांपडल्यांत या वायट सवयांक सांपडल्यांत दयाखान उबे रावात वय ह्या घडये तांच्या खातीर आमी मागया त्यो सर वायट सवय तांणी सोडून वय त्या वायटांतल्यान तांणी संपूर्ण तरान पाडाव जावंक मात्र संपूर्ण तरान जेजूक वळखून कसो वेचीक पूत उठलो वय आनी बापा सशें आयलो चेकीन ताका भूत आयली म्हणटा देवाचे उतार तशें तुमच्या कुटुंबांत कोणी आसात तर जेजू तावन पयस गेल्लीं भावार्था तावन पयस गेल्लीं वय तुमच्या कुटुंबांत पयस गेल्लीं कोणी आसात जाल्यार तांणी फाटीं येजे म्हण कोणाक वय भक्ता उबे रावा त्या भावां खातीर भयण्यां खातीर त्या कुटुंबाच्या सान्यां खातीर वय बापा त्या वेचीक पुताक तुवें फाटीं हाडलोय चेकीन ताका भूत आयली सगळें होगडायल्या उपरांत कश्टांत आसतना त्या दुकरां सांगता तो जियेत आसतना दुकरां खावचें तें खान खाता आसतना ताका भूत आयली वय बापा ह्या भावांक वय उबे रावल्यान ती कोणा खातीर ती मागतात कोणे फाटीं येजे म्हूण ते राखतात वय बापा तूं जाणाय तांकां सर वायटांतलें तूं निवार कोठेपणांतलें तूं निवार त्या पातकांतलें तूं निवार आनी तांकां हाड बापा तुज्या हिंडांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या हिंडांत तूं हाड तो खरो गवळी एकच गवळी नीज गवळी श्रेश्ठ गवळी बरो गवळी म्हूण समजून ह्या हिंडांत येवन ह्या फुडां तुका मानवाची जिणी जियोंक वय बऱ्यांतली बरी भगवंतपणी पवित्रपणी जिणी जियोंक ह्या सर भुरग्यांक तुजी वाट दाखय म्हणून तुझ्या लागी मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन हालेलुया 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 सर्गांत तुका उगलाम कमान तुका जेजू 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 तुझा आदार तुझा आशीर्वाद या भुरग्यांचेर कोणा खातीर ती उबे रावल्या तांचेर घालसमी यस घडी ताका सुटका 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 जोडणी म्हण तुज्या लागी परत मागता स्तुति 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने स्तुति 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने या घडये श्रेष्ठ देणे वर्तें देणे पवित्र आत्म्याचें देणे कोण त्या देण्या खातीर लाल येतात आश येतात थान येतात भूक येतात ती उबे रावात ते देणे तुमच्या स्वार्था खातीर न्ही सुम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर राजाची स्वार्था परगट करच्या खातीर आनी की चड आनी चड उर्बेन उमेदीन सेवा करच्या खातीर त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर कोण आशेवन लालेवन तानेवन आसात उबे रावात ह्या घडये पेंतेकोस्ताच्या दिसा वय बापा तुवें उज्याच्या त्या जिबेच्या रुपार धाडलो तसो पवित्र आत्मा ह्या घडये देवान येवन दी ती भुरगीं उबे रावल्यान तुज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तो पवित्र आत्मा वय देण्या रुपार जोडूंक आनी सदांच तुका विश्वास रावंक तुजी सेवा करूं बापा सर्ग उक्तो कर आनी तुज्या त्या पवित्र आत्म्या देण्या रुपार ह्या सर्वांचेर घाल म्हणून वय बापा तुज्या पुता जेजू आमी मोग करता ताजे उपादेश आमी पाळूंक खुशी व्हरता मात न्ही तुज्या सतानीच्या वाट्यान आमी चलोवंक तुजो आदर आनी आशिर्वाद जोडून त्याच प्रमाणे तुका मानवाची जिणी जियोंक आमी आशेता तसो पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर देवाचो कर म्हणून बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमी तुका उलो मारता आनी गायता हालेलुया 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 हर काजे जोगलाब जेजू मान जेजू जेजू जय जय जेजू नमस्कार सदा सत्म
स्तुति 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने स्तुति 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने. ह्या घडी कोणाक कुडीची पिडा दोसता आनी कसली पिडा तुमकां दोसता म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा. तकलेच्या माथ्यांत आनी पांयाच्या तळा पर्यंत वय खंयची ती कुडीच्या भायल्या विसव्यांची जावं दी ह्या कुडी भितरली खंयची ती पिडा तुमकां दोसता जाल्यार त्या पिडे खातीर थंय उबे रावात मात्र न्ही. खंयची ती पिडा तुमकां दोसता तुमच्या कुडीचेर थंयसर तुमचो दाव हात दवरून उजवो हात तुमी उबारात. ह्या घडये खंयची पिडा तुमकां दोसता वयत जाल्यार त्या पिडे आसल्या जाग्यार वय तुमचो दाव हात दवरून उजवो हात उंच उबारात. ह्या घडये सर्गीत जावन ती वय सखत वय बाप आपल्या पुताच्या नांवान धाडून तुका आनी म्हाका आमकां सारकें गूण करतलो. ह्या घडये वयसांचो वयसतो रायांचो रायतो धन्याचो धनीचो बरो गवळीतो शिक्षकांचो शिक्षक तो दोतोरांचो वय दोतोरांचो डॉक्टर तो इंजिनियरांचो इंजिनियर तो मातनी श्रेश्ठ तो अमर तो अदृश्यचो सदां काळ तो देखून त्याच सरस्प्रा बापाक आमी उलो मारता. ताणें आमकां रसतना संपूर्ण तरेन सरक्याचें आनी सुरप्याचें जावन रचलां. कांयच आयब नासतना कांयच आमचें तें कळंक नासतना कांयच आमचें तें उणेंपण नासतना आवयच्या कुसव्यांत ताणें आमकां दवरलें. देखून आज कितें तें उणेंपण आसा आमच्या कुडींत पिड्यार पार ह्याच घडये जेजूच्या नांवान तें नपयस जावं. जेजूच्या घाया वरी सर आमचे घाय सर आमची पिडा गूण जावं आनी ह्याच घडये तकलेच्या माथ्यांत आनी पांयाच्या तळा पर्यंत जेजू ताच्या अमोली रक्तान तुका म्हाका आमकां हर एकल्या धुवन काडन आमकां संपूर्ण तरेन कुडीची बरी भलायकी ह्या घडये बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान तूं आमकां फावो कर म्हणून तुजे लागीं मी परत करून मागता. हालेलुया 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 स्तुति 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने स्तुति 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 आराधने हालेलुया हालेलुया आराधने. आतां जिवाक संबंद जाल्ली पिडा ह्या उणेपण म्हळ्यार कोणा तें भें आसा भिरांत आसा कावजेनी आसा हे निरासपण आसा एकसरपण आसा हे अनाथपण कोणाक दोसता ती मात उबे रावात. वय जिवा भितर वय तुका कितेंय जावं बरो धडादारा ह्या भेंगी भिरांतगी कावजेनगी आकांतगी खंतगी तशें कोणाक भोगता तर तुमच्या जिवाची भलायकी जोडचे खातीर या कितेंय तुमकां कितें केल्लीं पातकां तुमकां कांतायता जाल्यार ती मात्र उबे रावात. ह्या घडये वय आमचो जीव आसा वय पूण जिवीत जाय आमकां जिवीत जाय. देखून तुज्या जिवा भितर कितेंय तुका उणेपण भोगता खंयच्याय रितीन तुका उणेपण भोगता आदारलेलीं पातकां तुका परत परत उडासा घेवन तुका दोसतात ह्या फाटलें जिवीत तुका दोसता हे आनी कितेंय कोणी दुस्मानाची कितें इसा तुका दोसता आनी सैतानाची कितें ताळण्यो गे कुतांत्र्यो गे वडण्यो गे आशा गे तुका दोसतात कितें तुज्या जिवाक बाधा काडटा म्हळ्यार तुका भोगता. ह्या घडये संपूर्ण तरान वय जेजू आयला आमकां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन उमथांच्या मापान तें दिवंक. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार बसयलेलें तें जिवीत ह्या तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर. ह्या घडये तांचो जीव वय उर्बेन तुंबर उमेदीन तुंबर खुरपेन तुंबर वय तांणी एकदम ह्या घडयेस हाळू जावचे खातीर तुज्या पुतान सांगलां कश्टांतलो हे वजन वयतलें हे दितलो विशय हांव तुमकां म्हणून म्हजें वजन तुमी घेया आनी म्हजें हांव शिका हांव बळ्या आनी कालत्या काळ जसो म्हणून आनी तुमकां विशय मेळटलो म्हणून तो विशय ह्या तुज्या भुरग्यांक वय तांचो जिवा भितर कितें तांकां दोसता कंतगी बेजारायगी इरारायगी भेंगी भिरांतगी कावजेनगी आकांतगी खंयची जावं परो निरासपण गे एकसुरपण गे आनी कितें केल्लीं पातकां गे आदी जाल्लीं गडितांगी कितें तांकां दोसता म्हळ्यार तुका कळीत आसा बापा. ह्या घडये तांकां संपूर्ण तरान तुज्या मोगान तूं बर खुरपेन तूं बर सक्तेन तूं बर मात्र न्ही तांकां तूं तांचें सगळें वजें तूं हाळू कर आनी तांकां परत तांच्या कुडी भितर तो जीव आसलो तांचें जिवीत तुवें कितें बसलां तें जिवीत तांकां जोड दी म्हणून बापा तुजे लागीं मी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमेन. हालेलुया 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 स्तुति
ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ आराधने सज्ञमाने तुमची काही खासगी विनवणी आसा तुमची खासगी विनवणी कोणाची आसा जाल्यार तुमकां मात कळीत आसा त्या विनवण्या खातीर त्या तेसावा खातीर गरजे खातीर तुमी उबे रावेत ह्या घडये कोणाची कितें खासगी ही गरज आसा ती तुमकां कळीत आसा बापाक कळीत आसा तुमचे खातीर गी कोणा खातीर कितें तुमी मागोवंक कशी व्हरतात ह्या घडये बाप जाणा आमी विसरच्या पयलेंच ताका कळीत आसा आमी ताजो मोग करता तर खंडीत ह्या घडये कितें ताणें बसयलां ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तें तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्या फावो जातलें वय बापा ह्या सर भुरग्यांची मनां तुका कळीत आसात तांची चिंतना तुका कळीत आसात तांच्यो गरजो तुका कळीत आसात कितें तांकां जाय म्हणलें तुका कळीत आसा ती तुका वळखता तुज्या पुता जेजू थंय तांणी तुका स्विकार केला बापा खरो देव म्हणून वय सरस्पर म्हणून जीवदातार म्हणून मातने सोडवंदार स्वामी म्हणून तुका स्विकार केला तूं एकलोच म्हणून स्विकार केला बापा ह्या तुज्या भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद मागता कितें तांकां गरज आसा वय कुडची भलायकी गी शांती गी समाधान गी संतोष गी मोग गी मायपास गे ह्या कितें तांकां तांच्या ह्या संवसारीक जिवितांत कितें उणेपण आसा तें तुका कळीत आसा देखून तांच्यो सर गरजो बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुज्या पांया तळा आमी हाडटा आनी तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागता ह्या स तुज्या भुरग्यांचेर आमेन हालेलुया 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 सर गरजो जीवच्या पांयां तळा आमी दवरया आमकांच आमी समर्पण करया तुजो हांव मोग करता जेजू म्हणून तुज्या सांगात हांव रावतलो तुजो पाटलाव हांव करतलो तुजे संगी हांव राव न्हू तुवें दिल्या देण्या मुखार तुजी सेवा हांव करतलो जेजू म्हणून जेजूक भास दिमी आनी गावया तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदा तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन चलतलो तुजे संगी हांव रावतलो हांव फाटीं सरसोना तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सरसोना सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर कोणाचो उडास कानांगासर आमी मागलें तांचेर कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर सेवा करतल्या भाव भयण्यांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजू वळखल्या भावार्थांत आसल्या सर भावार्थ्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची व्हड देवने परम पवित्रने प्रीतिय देवने परम पवित्रने शत्रुಗಳ ನಿವಾರಕ ಸರ್ವರಿಗೂ ಮಿತ್ರನೇ ಶತ್ರುಗಳ ನಿವಾರಕ ಸರ್ವರಿಗೂ ಮಿತ್ರನೇ ಕರುಣಿಸು ದೇವನೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನೇ ಕರುಣಿಸು ದೇವನೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನೇ ಭಜಿಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೃಪೆ ಮಾಡು ಯೇಸುವೇ ಭಜಿಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೃಪೆ ಮಾಡು ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸನಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸನಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna.